मिसाचे सुरवातेक गायन घेऊया I-25. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोम्या आसूं. तुमचेय सोम्या आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा बागयोन खुर्साच्या जैताची परब करता. आनी ही परब आमकां उगडास करता. आमकां जेजून जैत दिलें जाल्यार ह्या खुर्साक वेंग मारून आनी आमच्याय जिवितान खुरीस गरजेचो हें आयच्या दिसा आमकां देवाचो उलो, होच उलो आमच्या कानार सादोवन आमच्याय जिवितांतले खुरीस घेवन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेंत सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांनी मोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे मीस पेटयता दिनवासनेच्या मनान मारिया द सिल्वा. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी मागता आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत 21वावो वाडदीस मनयतल्या ब्लेसी बार्बोजा हाचे पासत मागता. तेच परी आपलो 18वो वाडदीस मनयतलो एल्टन जॉन हाचेय पासत आमी देवाक दिनवासता. तेच परी मारियानो फुर्तादो आपलो वाडदीस मनयता ताचेय पासत आमी मागता. बरी भलायकी आमी मागता फ्लावियानो फेर्नांडीस, सेबास्टियाना कामरा आनी ताचे कुटुंबाक. तेच परी रोमियो डेव्हिड
आनी थेरेसा मार्तीश हांकां आमी भलायकी मागता. उबारता आमी ओत्मो मातेवस दाखोवना आसो. हे वेळार आमी मागुया सगळ्या पिडेस्तां पासत जीं वेगवेगळे पिडेंत वळवळटात. अदीक करून कोविड-19 ही पिडेंत वळवळटले पासत आमी मागता. तांच्या कुटुंबाकय मनाची शांती, पिडेस्तांक इलाज. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुडाक उबारून तुज्या पुताक जमनींतान उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी इणपण भोगचें म्हूण ओगोणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायलें. ओगूट ओळखून तुजो अप्रमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताचे सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. लोकगोंतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसां होर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचोन आसावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागलीं. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्टांतली भायर काडली? हे अरण्यांत आमी मोरच्याक. हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय, ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून ताणी इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्लें हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोजेसान पोरचे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. जबाब. सर्वेस्परान केला तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरचे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारांनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूण तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब. सर्वेस्परान केला तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोंडवाडायेन ताचे पातक ताणें मुगशिलें आनी तांकां सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चोडूंक दिलो ना. जबाब. सर्वेस्परान केला तें कधीच विसरूं नये.
उद्गार सर्वेस्पराक सोय सोय सोम्या जेजू क्रिस्ता नोमान वंदन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका तुझ्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं जिवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून निकोदेमाक म्हणे स्वर्गार्थान देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना जसो मोइजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तशेंच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय ताचेर विस्वास तेवतल्या सोमेस्ताक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय ताचेर विस्वास तेवता त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्या पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणे तुका क्रिस्ता मोगाच्या भयणी भावनो आयच्या दिसा पवित्र सभा पवित्र कुर्साची जैताची परब मनयता खुरीस आदल्या कलरान एक लोजेची कुणा कुर्सार चोरांक खिडायताले आनी कुर्सार जो मरता ताका एक लोजेचें मरण हे सोद मानताले पूण जेजू देवाचो पूत आमकां जैत दिवंक ही लोजेची कुणा वापरता आदल्या करारान भितर सरुया आयचे पयले वाचप लोगोंडीच्या पुस्तका वेले आनीक जेन्ना इस्रायल पोरजा आपली वाट चलतानी बासायल्ल्या देशाची कांयच तांकां खावंक मेळना जाली मातशी भूक लागली हे खातीर बुडबुडूंक लागली आनी देवान तांचेर सोरोप धाडलें आनी सोरोप चाबून ती मरूंक लागली आनी ती वेतात आपल्या फुडाऱ्या सोशी मोइजेसा सोशी पळय देवा लागीं माग आमकां ह्या वायटांतली निवार म्हूण आनीक हे वेळार मोइजेस देवा लागीं मागता आमकां वायटांतली निवार सायबा आनी देव ह्या मोइजेसाक असो जबाब दिता पळय एका उंच खांब्यार एका पितूळच्या सोरपाक उंच उबार आनी जाका हो सोरोप चाबलो जाल्यार ताणी ह्या पितूळच्या सोरपाचेर नदर मारची आनीक ती वाचतली आनी जेन्ना हे पोरजेक सोरोप चाबतालो तेन्ना ही पोरजा मोइजेसान सांगल्या परी ह्या पितूळच्या सोरपाचेर नदर मारताली आनी ती वाचताली हे घडलें आदल्या करारान नव्या करारान देव सोरोप उबारिना देव लाकूड उबारिना पूण देव त्या लाकडाचेर आपल्या पुताक उबारता आनी जाका पातोक चाबता जाका सैतानान चाबलो वो पातकान रेवडायलो आनी त्या मनशान जरी तर ह्या कुर्साचेर नदर मारली जाल्यार तो मनीस वाचता ही देवाची काकूट आमकां नव्या करारान दिसती पडटा इतलो देवान संवसाराचो मोग केलो ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो आमचेर फर्मोण मारूंक न्हय पूण आमकां थारोवन दिवचे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो जशें हांव सुरवेकूच म्हणटालो खुरीस एक लोजेची कुणा
आनी बागयोत पावलोय फिलिपकाराक बरोवन उगडास करता. तो खालती जालो, लांबीक चाकोर जालो, खुर्सार मोरो पर्यान फिलिपकाराक बरयल्ले चिटीन आमकां दुसऱ्या आवेस्वरान 6व्या ते 11वे वडीत आमकां मेळटा. इतलो खालतो जालो खुर्सार मोरो पर्यान आनी ह्या खुर्सा वरवीं जेजून आमकां जैत दिली. मोगाच्या भयणी भावलो, आज आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आज आमकांय हो संवसार गिरासता असो दिसता, जशें आदल्या करारान घडले. लोक मरतालो आनी आज आमी सायबा मरता अशें आमकां दिसता. पिडाय आयल्या आनीक जायते वाटेन आमचेर संकश्ट येता तेन्ना आमकां अशें दिसता. आज ह्या वेळार आमी कितें करुया काय? आमकां ही पिडा चापता तेन्ना आमी ह्याच जेजूचेर नदर मारुया. जे आदल्या करारान घडले ते नव्याय करारान आनी आज पासून घडटले. जेजूचेर बाबाड धरुया. ह्याच खुर्सार किडायल्ल्या जेजूचेर बाबाड धरून म्हणुया, सायबा आमकां वाटाय. आनीक देव आमकां सगळ्या वायटा विघ्नांतलो वाटायतलो. होच आमचो बोरवासो, होच आमचो बाबाड. दुसरे सुवातेर आमच्या जिवितान खुरीस येता तेन्ना भिवचें न्हय. खुरीस म्हळ्यार जैताची कुणां. ह्याच खुर्सांतल्यान जरी तर आमकां सरवण दिल्या देवान, जाल्यार आमच्याय जिवितांतल्यान ह्या कश्टा वरवीं, ह्या खुर्सा वरवीं देव कितें ना तर कितें बरें हाडटलोच. खुरीस कश्ट म्हटल्यार देवाची कास्त न्हय. जायते फावट आमी देवाची कास्त म्हणटा. जेजून कांयच वायट करूंक ना, पूण जेजून खुर्सार मेलो. आमच्याय जिवितांत सोबार पावटी आमी कांयच वायट करिनासतना आमच्या जिवितांत खुरीस येता तेन्ना आमी सायबा ओळखून घेवं ताची खुशी. जेन्ना जेजूचेर खुरीस आयलो, जास्ती म्हळ्यांत जेजून म्हळें, सायबा जाता जाल्यार म्हजे वेलें पात्र पयल्यान काड. न्हय म्हजी कशी पूण तुजी कशी. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 26व्या आवेस्वरान आमकां मेळटा. तर मोगाच्या भयणी भावलो, आमच्याय जिवितान ओळखून घेवया. खुर्सा वरवीं आमकां जैत मेळटा. खुरीस लोजेची कुणां न्हय, जैताची कुणां. खुरीस देवाचो शिराप न्हय, पूण खुर्सा वरवीं आमकांय जेजू जैत दिता. आनी खुर्साचेर नदर मारून, जेजूचेर नदर मारून आमी वाचतले. हे बोरवाशान आमी सोत मानून घेवया अशें जावं. तर गायन घेवया C10. सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुडाक पातकाचें बोगसणे जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घे. सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा दायभातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सरवण कुर्साच्या रुखार करून तुवें थारायलें. रुखार थावन मरण उपजलें, रुखान थावन जिवीत उपजचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेश्ट घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेश्ट घेयात आनी आतले पियेयात. ती म्हज्या रक्ताची काच. नवे आनी सासणीक फराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतें न्हू. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूण परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्शिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेश्टा. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन दवरून वता आनी सर काळी तुका मारवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या
तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी आनी पदवी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरकृताकपणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा, दिन वाचता तुका हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. हेच तुजें आसणें म्हज्या जिवितांत म्हजो खुरीस घेवन तुजे फाटल्यान येवंक म्हाका तूं आदार दिताय. ह्याच खुर्सा वरवीं म्हज्या जिवितांत तूं जैत दिताय. हें जेजू तूं म्हाका एक हीच कुर्पा दिवन दाखोवन करताय. हे तुजे कुर्पे खातीर दिन वाचता तुका जेजू. असलीच कुर्पा आमची पोरजाय वतरायता. हे वेळार हे आमचे पोरजेक आत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन कर, आनी तुका शोधल्या पोरी जेजू आमचे पोरजेक भोगून दी. आनीक दिसपटे कुरीस घेवन तुजे फाटल्यान येवंक आनी कुर्सा वरवीं जैत मेळटा हें वळखूंक आमकां जण एकल्याक तुजे कुर्पेन भर जेजू. आर्गा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस. प्रेज यू जेजस. सोम्या जेजू क्रिस्ता, खुर्सार मुखळटाना तुवें बापाक भेटयल्ल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्या, आनी तुज्या खुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवितान आमकां भरल्या. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता. जेजू जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. Oh
मोगाच्या जेजू, तूच आमचो दोनी, तूच आमचो देव, तूच आमची काळजां तुज्याच मोगान उलपायताय. तूं आमचो खरो देव, जिवो देव आमचे मुखार हाजीर आसाय हें वळखून आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाळा, तुजे मुखार आमी सोरपटून आसाव, आमचें काळीज तुका उबारता, मोग आमचो तुका दिता. कुर्सा वरवीं तूं आमकां जैत दिताय आनी कुर्सांतल्यान तुजो पाटलाव करूंक तूं आमकां आपयता. जेजू मोगाळा, ह्याच तुज्या कुर्साच्या जैता खातीर आमी तुका वाखाणटा आनी आमचोय दिसपटो कुरीस घेवन तुजे पाटल्यान येवंक खुरीस जैताची खुणां हें वळखून घेवंक जेजू तूं आमकां आदार दिताय. हे खातीर जेजू तुका दिन वाजता. म्हजो पाटलाव तुजी खोशी जाल्या, तुजो कोरीस सोले मोजे पाटल्या, असो आयच्या दिसा सोबार देणी तुवें आमकां दिल्या. जिविताचे देणे, भलायकेचे देणे, कुरपेचे देणे. हे वेळार तुका मोगचे देणे जेजू, ह्या सगल्या देण्या पासत जेजू तुका दिन वाजता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. ब्लेसी बार्बोजा ह्याय तुजे तुवेचेर जे आज 21 वर्सां मनयतात, तुज्या आशिर्वादान भर ताका ताच्या कुटुंबाक. तेच परी एल्टन जॉन ह्यावूय तुज्या पुताक ताच्या वाडदिसा सुमयार तुजो आशिर्वाद, तुजी कृपा दी. मारियानो फुर्तादो ह्याय तुज्या पुताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जेजू मोगाळा, तुका आयच्या दिसा दिन वाजतल्या मारिया दि सिल्वा हे तुजे तुवेचेर तुजो
तुजो आशिर्वाद आमी मागता. जेजू मोगाडा मागतांव आमी भलायकी रोमियो डेविड, तेरेसा मार्तीज, फ्लावियानो फेर्नांडीस, सेबास्टियाना कामारा आनी ताच्या कुटुंबाक. जेजू सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे कृपेन सगळ्यांक भर. जेजू मोगाडा उबारता तुका आख्खी आमची बोडदेची पवित्र सभा. उबारता जेजू तुका हे वेळार सगळीं हे वेळार तुका दर्शन करतात ह्या माध्यमा वयल्यान. दर एका भावा भयणांचेर तुजी कृपा वत जेजू. उबारता जेजू दर एक आमच्या बर्देंतलो पिडेस्त तांकांय वेगवेगळे पिडेंत वळवळटल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. कृपा दी पिडेंतली निवार. उबारता जेजू तुका दर एक कुटूंब जो कोविड-19 हे पिडेंत वळवळटा दर एक पिडेस्ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजें उमळीक रगत जेजू शिवराय आनीक पिडेस्तांक परतून भलायकी दी. तांच्या कुटुंबाक राग सांबाळ. मनाची शांती दी जेजू. तांची सेवा करतल्या दोतोरांक नर्सींक तांकांय तुजो उजवाड सुरक्षा तांची सेवा करतल्यांकूय सुरक्षा मनाची शांती जेजू मागता. आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजी दिश्ट घाल. दर एक देश तुज्या हातान उबारता. आमचो भारत देश, आमचें गोंय, ब्राझील, अमेरिका, कॅनडा, रशिया, स्पेन, UK, फ्रांस, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक घाल. जेजू सगळ्या पिडेस्तांक तुज्या हातान घालता आनी आमचें जिवीत तुज्या हातान घालता जेजू. आनी तूंच आमकां वाट दाखयतलो जेजू. तुजेरूच नदर मारून आमकां जैत दी. जशें ते इज्रायल पोरजेक तुवें वायटांतली वाटायली. पूण जेजू आमी तुजेर नदर घालता. तुज्याच हातान आमचो हात घालता जेजू आनी आमची जिविताची पावलां मारता. आमकां निवार, आमकां राख आनी सांबाळ. तुज्या
बरेकार जेजू लागीं जायते मागुया. सोर पदवीदार आनी काकूटसार देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्यां पासून तुका आमी प्रार्थना मारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल यो. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ, शक्ती, मनाची शांती जेजू मागता. तांची सेवा करतल्यांक दोतोरांक, नर्सींक सगळ्या वायटा विघ्नांतली निवार जेजू. आनी तुजी सुरक्षा दी. तांकांय तांची सेवा करतल्यांक मनाची शांती, तांच्याय कुटुंबांक मनाची शांती दी. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात. नोकरी ना, धंदो सोंपला. असलेय सगळे दोयाड काड जावन कोण जेजू. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान कुरपेन दवर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारतात असले कायदे काडूंक जेजू तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून हे पिडेचेर जैत आमी व्हरूंक जाता. हे वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.